बायलां म्हणटा तें प्रकरणूच विचित्र. समजुपाकूच शकना तांकां कोण. अरे सादी गजाल, काल बायलेक हांवें विचारलें, आगो म्हटलें तुका चवथीक कितें दिवं काय म्हटलें. कितकें सादें पळय, आमी सरळ उलयता न्हू, तूं सरळ सांग न्हू. कानांतल्यान न्ही म्हणपा लागली. पळया हांव म्हणलें शुअर 100% म्हणपा. फार्मासी गेलो मरे हांव, बर्ड्स हाडले, रातभर हांव कान खरवडोवपाक बसलां. कळ्ळें, दोनूय कान खरवडयले. इल्लें कितें मेळ्ळें रे म्हाका, तें प्लास्टीक डब्यान घातलें मरे, डबो बरो रॅप केलो आनी दुसरे दिसा एका सकाळीं दिलो. आनी डबो उगडना फुडें कितें काय म्हणपा लागली. कळ्ळें, आनी तुवें म्हटलें मागला मगो म्हटलें कानांतलें. तेंच काडलें मरे, म्हाज्या तोंडां सारयलें मरे आनी चप्पल घेतिल्लें ताणें पयर बाटान वचून फाट्ट करून मारलें मरे तोंडार. आनी आतां उलयना. हेंच आयकुपाचें आशिल्लें काय म्हणटा वयल्यान. अरे तुमीच मागता आनी दिता जाल्यार घेना. कितें म्हणून हें न्ही. विचित्र रे बायलां म्हणटा ती, विचित्रूच आसता. तांकां समजप म्हणजे कठीण. हा